उमटाची खासा प्रेस कॉन्फरन्स आसा आनी आमचे मदें आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट श्री विश्वास गावडे, दुसरे बालचंद्र उजगांवकर, दुसरे मंगेश गांवस जे सांताक्रूजचे पंच आसात, रामदास पर्वतकर माजी सरपंच गोल्ड गोवाकर, आमचे सेक्रेटरी दया गांवकर माजी सरपंच खोतीगांव, बाबू रुमाल्डो तो सुद्धा माजी सरपंच आणि ऑफिस बेरर रायाचे माजी सरपंच तसेच मूळ वेळ. आजचो विशय आसा आमकां जी अनेक वर्सांची आमची मागणी आसा. 2003 साकून जेन्ना गावडा कुंडली वेळीप मेळोवपाक जेन्ना गोंयांत एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो तेन्नाची जी मागणी आसा की आमची अनेक मागणी आसल्यो, पण प्रामुख्यान तातूंतल्यान मेन आमचो एक डिमांड आसा तो पॉलिटिकल रिजर्वेशन, जाका लागून अनेक आंदोलनां जाली, विधानसभेचेर मोर्चा जालो, जनजागृती यात्रा जाली आनी बाळ्ळी हांगा 2011-25 एक प्रखर अशें आंदोलन जालें. ह्या आंदोलनाक स्वर्गीय मंगेश आनी दिलीप वेळीप हांचें बलिदान गेलें. त्याच बरोबर 5 जाणांक कैदे वचचें पडलें. आतां जे मंत्री आसात श्री गोविंद गावडे, आतां स्पीकर आसात श्री रमेश तवडकर, म्हाका स्वता प्रकाश वेळीप, वसुदेव गांवकर, मालू वेळीप आनी अनेक आमच्या कार्यकर्त्यांनी अनेक तरेच्यो हाल अपेक्षा सोडल्यो. आनी हेजे खातीर 4 निवडणुका 2007, 2012, 2017 आनी 2022 जो घटनेनुसार मेळपाचो अधिकार की बाबासाहेब आंबेडकरांची घटनेक आमी मानतात, प्रत्येक राज्यांतल्या जो अनुसूचित जाती आसात, अनुसूचित जमाती आसात, तांकां सगळे तरेचे राखीव हेज्यो रिजर्वेशन जे आसात, जावं एज्युकेशन जावं पॉलिटिकली सगळे मेळपा जाय ही जी तरतूद केल्ली आसा. गोंयांत ती पॉलिटिकली रिजर्वेशन दवरना आनी म्हणून ह्या संबंधी आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे नेतृत्वा सकल गोंयकार संघटनेचे शिष्टमंडळ अनेकदां आमी दिल्ली गेले आनी त्या अनुसार पार्लिमेंट निवडणुके होम मिनिस्टर श्री अमित शाह हांकां आमी मेळ्ळे आनी जें आश्वासन ताणें दिल्लें त्या प्रमाणे ऑगस्ट 2024 ह्या पार्लिमेंटाक एसटीचे गोंया खातीर रिजर्वेशन जाल्लें तें गावडा कुंडली वेळीप बील इंट्रोड्यूस जालें. पण त्या वेळार तें इंट्रोड्यूस जावन ताची चर्चा मात नोव्हेंबर म्हयन्याक म्हणजे फाटलें अधिवेशन आसलें तें जालें. ह्या अधिवेशनाक सुद्दां 12 इतले आमचे MP आसात, गोंयचे आसात, अन्य राज्यांतले आसात. त्या 12 खासदारांनी सुद्दां हेजेर चर्चा जाली आनी पासींग स्टेजीचेर तें बील पास जावपाक शकलें ना खबर आसा कारणान पार्लिमेंट एडजर्न जालें. कालच्यान परत एकदां पार्लिमेंट सुरू जाल्लें आसा. आमचे उटा संघटनेचे पदाधिकारी तमाम गोंयच्या ST 12% ST लोकांची मागणी आसा की हे जे आज पार्लिमेंटाचें सेशन चालू आसा ह्या सेशनाक हे जे पेंडींग बील आसा ते पास जावचें आनी पास जाले त्या बरोबर फुडली कारवाई सुद्दां ताबडतोब जावची ही मागणी आसा. हाजे खातीर जर कांय फॉर्मेलिटी आसतल्यो, राष्ट्रपतीचे सही जाय पडटली, मागीर अनेक जे एक्ट आसा, डिलिमिटेशन एक्ट आसा, पेपर्स एक्ट आसा, बाकीचे एक्ट आसा, हेज्यो फॉर्मेलिटी सुद्दां इमिजिएटली जावच्यो ही आमची मागणी आसा. तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की नेक्स्ट गोंयांत इलेक्शन जे आसा तें 2027 आसा. आमकां एक मोठी उमेद आसा की 2027 पयलीं हे सगळे फॉर्मेलिटीज जावन ताजें रिजर्वेशन आमकां मेळटली व्हडली उमेद. आमचे केंद्र सरकार आसा, जे सरकाराचे मोदीवक प्रायम मिनिस्टर आसात आनी गोंयांत जे डॉक्टर प्रमोद सावंत आसात हांचे कडच्यान तमाम आमच्या गोंयकारांची ST समाज बांदवांची मागणी आसा आनी हो घटनेनुसार दिल्लो अधिकार आसा. आनी म्हणून थ्रू ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान आमी दोन्ही सरकाराक मागणी करतात. पार्लिमेंट चालू आसल्यान आमकां होप आसा एज पर माय नॉलेज एनी पेंडींग बील नेक्स्ट
सक्सेसीव जेन्ना पार्लमेंट सेशन सुरू जाता तेन्ना ते जास्त करून 5 जावप आसता आनी म्हणून आमची अपेक्षा आसा वाडटली पेक्षा वाडलेली आसा. आमचो वरी पार्ट ओनली की जितली डिले करता तितलो ताका जो प्रोसिजर करपाक जो आसा तो टायम लागता. कांय गोश्टी प्रोसिजर हो शॉर्टकट नासता, प्रोसिजर फॉलो करचाच पडटा. आमची अपेक्षा आसा की 2027 जे इलेक्शन ड्यू आसा ह्या इलेक्शना पयलीं आमकां मेळपाकच जाय हो आमचो आग्रह आसा. हेजे संबंदी सुद्दां वेळोवेळी आमी पाठ पुरावो फॉलोअप हो आमचो सतत चालू आसता. जेन्ना चीफ मिनिस्टर मेळटा तेंचेर तांणी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. आमचे राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेट तानावडे आसात तांकां आमी याद करतात. श्रीपाद जी आमचे जे सेंट्रल मिनिस्टर आसा तांकां आमी वेळोवेळी फॉलोअप केल्लो आसा. आनी ह्या सगळ्यांनीच आमकां आश्वासन दिलें ह्या सुद्दां पार्लमेंटाक आतां जें सेशन चालू आसा त्या सेशनाक हें बील पास जातलें. आमकां खरें म्हळ्यार होम मिनिस्टर अमित जी शाह आसा ताणें सांगलेलें केवळ 2027 न्ही, इन केस इफ एनीथींग हॅपन बिफोर दॅट ऑल्सो यू वील गेट द पॉलिटिकल रिजर्वेशन इन गोवा अशें ताजें कॉमेंट आसा जें आमचें शिष्टमंडळ दिलें. सो म्हणून आमकां दिसता की गव्हर्मेंट इज सिरियस आनी तें ताणें दाखोवन दिवचें. आनी ही जी लॉंग पेंडींग 2023 वर्सां जालें आसा, इट्स अ लॉंग टायम. हो म्हाका दिसता ह्या लोकांची सुद्दां अपेक्षा आसा 23 वर्सां विदाउट दीस मेन डिमांड पॉलिटिकली रिजर्वेशन हो एक मेन डिमांड आसा. आनी हो डिमांड आमकां दिसता ह्या आसतली ह्या सेशनाक जर पास जालें ती आमचे खातीर एक सगळ्यांत व्हडली एक गिफ्ट म्हणपाक येता ह्या समाजाक. कारण संघर्शांतल्यान अशें ना इजिली संघर्शांतल्यान हो आमी संघर्श करीत करीत आसात. अनेक प्रेस मिडिया हे सुद्दां विटनेस आसात की आतां पर्यंत कितलें आंदोलन जालें, कितल्या लोकांनी मोठो मोठो सॅक्रिफायस केल्लो आसा. सो ही आज वेळ येवन पावले आसा आनी हेजी संदी दोनूय सरकारान ही आमकां दिवची. केंद्र सरकार आसा जे आमी म्हणटात की ST SC समाजा खातीर केंद्र सरकार बरें काम करता. खबर आसा अनेक योजना ज्यो आसात. आमी भारत हे विकसीत राष्ट्र म्हणटात आनी ह्या विकसीत राष्ट्रांत जावपाक जाय. 2027 आमी 100 वर्सां स्वातंत्र्याचें पूर्ण करतात. तरीक आसतना काही घटक जे वंचीत घटक आसात त्या वंचीत घटकांचे अधिकार सुद्दां ताजे पयलीं मेळोन ते खरे अर्थान फुडें मेन प्रभावान येवपाक जाय अशें जें केंद्र सरकाराचें धोरण आसा. आनी ताजे खातीर ट्रायबल वॉलीबॉल लेवलाचेर आमी जेन्ना विचार करतात दॅट इज मोर दॅन 8%, दॅट मिन्स 12 crores द पॉप्युलेशन ऑफ दीस कंट्री आनी ते कॉन्ट्रिब्युटींग आनी ते त्या देशाच्या जडणघडणीक संस्कृती म्हणा किंवा बाकीचे कल्चर हे राखपाचें सुद्दां निसर्ग पर्यावरण हे सुद्दां हे ट्रायबल लोक आवडटात. आनी गोंयांत सुद्दां जर पळयलें आज सुद्दां काही जुन्नी आमच्यो सेफ जर उल्लेखले आसात जाल्यार ह्या ट्रायबल लोकांच्यो अनडिवायडेड ज्यो प्रॉपर्टी आसात आनी म्हणून हो सुद्दां निसर्गाचो सुद्दां राखण करपी हो समाज आसा. पण ही जी मेन तांची मुख्य मागणी आसली राजकीय आरक्षण ते मेळपाकच जाय हो आमचो आनी हो संघर्शाचो शेवट ह्या विधानसभेच्या पार्लमेंटाच्या सेशनाक पास जावन इम्प्लिमेंट हे जातलें तातूंत तो आमचो एक मोठो उमेदचो दीस आसता. दुसरी आमची एक मागणी आसा की परवरी हांगा ट्रायबल भवन जे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हातांतल्यान 3 वर्सां पयलीं फावंडेशन जाल्लें आसा. एक युनीक प्रोजेक्ट जो खरें ह्या बारीक समाजा खातीर आसा. जातूंत ट्रायबल डिपार्टमेंट आसतलें, कमिशन आसतलें, कॉर्पोरेशन आसतलें आनी आमच्या STच्या भुरग्यां खातीर बॉयज एंड गर्ल्स हांकां शिकपा खातीर हॉस्टेल आसतलें. असो एक बरो प्रोजेक्ट जी जमीन शिवला कॉमनवेल्थीन आमकां दिल्ली त्या कॉमनवेल्थी फॉर्मेलिटीज जाल्ले आसात आनी हे सरकारान मान्य केल्ले आसा, बजेटाक प्रोविजन केल्लें आसा. तरीक आसतना हो प्रोजेक्ट फुडें वचना हेजे विशीं सुद्दां आमकां खूब अशी खंत दिसता. माननीय मुख्यमंत्र्याक हेजे खातीर आमी वेळोवेळी जाणीव दिल्ली आसा. बट स्टील काम हें फुडें वचना. हेवूय सुद्दां ताबडतोब वॉर फुटिंगाचेर हो प्रोजेक्ट जावचो जेणे करून आमच्या भुरग्यांक जे आज विलेजींतली भुरगीं शिकतात तांकां ह्यो फॅसिलिटी हॉस्टेल फॅसिलिटी नासल्यान तांकां पणजी सारके जे कांय सोर्सीस आसात
प्रोफेशनल डिग्री आसात त्यो तांकां घेवपाक अडचण येता. सो ही सुद्दां ट्रायबल भवन हें सुद्दां आमचे ट्रायबल लोकांचें एक स्वप्न आसा आनी हेजे खातीर सुद्दां आमी वेळोवेळी प्रयत्न जे करीत आसात. तुमकां खबर आसा हजारांच्या जवळ जवळ 25,000च्या एवढ्या आमच्या उपस्थितीक फार्मागुडी हांगा आमी 20 वर्सांचो उठाचो 20 दशक म्हणजे 20 इयर्स सेलिब्रेशन जाल्लें. आनी ह्या वेळार माननीय मुख्यमंत्री हे आमचे चीफ गेस्ट आसले, त्या शिवाय दिल्लीचे फगनसिंग कुलस्ते हे गेस्ट आसले, बाकीचे गेस्ट आसले. आमी त्या वेळार 17 डिमांड ह्या सरकारा मुखार दवरले. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तांचे कडेन जी आमी रिजोल्युशन दिल्ली गेले आतां जवळ जवळ 4 म्हयने जाल्ले आसात. हेजे सुद्दां पाठपुरावो करपा खातीर सुद्दां येणाऱ्या फुडल्या विका भितर आमचे माननीय मुख्यमंत्री आसात ताजे कडेन आमी सविस्तर चर्चा करतले. ताज्या कडेन ताजे पयलीं गोंयचे चीफ सेक्रेटरी आसात हांकां आमी मेळोन आमची फॉलोअप हो आमी सुरू करतले. सो 17 डिमांडांचो सुद्दां मेजर डिमांड आसता एक पॉलिटिकल रिजर्वेशन हेजे सुद्दां आमी आनी बाकीचे डिमांड आसा. तुमकां खबर आसा की एसटी लोकांचे फायनान्शियल जे बॅकग्रावंड जो आसा किंवा विलेज इकॉनॉमी म्हणटात ती चड अशी आमचे काजूचे आसा. म्हणून पळयलें काजूचें पीक कमी आसा आनी हे काजू चड अशें आमच्या एसटी लोकांचे खातीर आसा. सरकारचे आमी अभिनंदन करतात की सपोर्ट प्रायस 170 रुपये डिक्लेअर केल्लो आसा. म्हणून काजूचे इंडिकेशन सकाळ आमी काजूची कोऑपरेटिव्ह सोसायटी चलयतात. तेचे कडेन 33,000 सभासद आसात. सो इंडिकेशन कमी पीक जातले निसर्गाचेर अवलंबून आसा चड जावचें. पूण जो रेट 170 डिक्लेअर केलो आसा तो सगळे शेतकारांक मेळची अशें आमच्या उठाव संघटनेची मागणी आसा. हेजे कृषी कार्डाच्या कोणी रिपोर्ट सुद्दां हाडला. किसान समृद्धी जी प्रायम मिनिस्टरची स्कीम आसा ती गोंयच्या 51,000 सुद्दां शेतकारांक मेळना. हेजी कारणां आसात ती सोदची आनी हेतूंतलें मुख्य कारण आसा कृषी कार्ड हें सगळ्यांक मेळना. जॉयंट फॅमिली आसल्यान पण तांचे कडेन जे पारंपारीक पद्दती प्रमाणे सगळ्या कडेन शेती जमीन आसा, काजू आसा, सुपारी आसा आनी सपोर्ट प्रायस मेळपा खातीर सुद्दां जे हार्वेस्टर करतात शेतकरी हार्वेस्टर करतात जे कोऑपरेटिव्ह सोसायटी कडेन जे बिलींग करतात तांच्या बिला प्रमाणे हो सुद्दां सपोर्ट प्रायस सरकारचो ट्रायबल लोकांक मेळचो, अन्य जनरल लोकांक सुद्दां मेळचो ही आमची उठाची मागणी आसा. गोंयांत आतां आनी केंद्र सरकार ऑर्गेनिकाचेर खूब फोकस करता. ऑर्गेनीक प्रॉडक्ट आमचे कोऑपरेटिव्ह मिनिस्टर आनी होम मिनिस्टर श्री अमित जी शाह हांणी 56 कोऑपरेटिव्हाचेर स्किमी फॉर्म्युलेट केल्ले आसात. आय कॉंग्रेच्युलेट एंड कोऑपरेटिव्ह फिल्डार बिंग कोऑपरेटिव्ह फिल्डार आमी अनेक वर्सां काम करतात. सो मेनी स्किमी काडल्या. बट ऑर्गेनिका भितर कांय सोसायटी लायक गोवा बागायतार आदर्श सोसायटी आसा तांचे कडेन ऑर्गेनीक काजू प्रोजेक्ट आसा आनी दे आर ऑल मेंबर्स आर ऑन ट्रेसनेट. ट्रेसनेट म्हणल्यार आपेडा जे एक्सपोर्ट करतात तांचे कडेन ते रजिस्ट्रेशन करतात तेजे ऑथेंटीक. सो एनी मेंबर who is on the member of TestNet, he can be viewed at any part of the country, any part. So that can be a solid proof that they are तांचे कडेन have better than कृषी कार्ड TestNet आसा. सो ह्या संबंधी सुद्दां गोंयांत लगभग 5,000 इतले TestNetचेर आसले ऑर्गेनीक केशू आसात. ह्या लोकांक सुद्दां सपोर्ट प्रायस मेळचो ही सुद्दां आमची उठाची मागणी आसा. जेणे करून आज क्रॉप कमी आसा जाल्यार थोडो तरी तांकां सपोर्ट मेळपाक शकता. आमी हालींच आमची बैठक जाली. जशें आमी 20 वर्साच्या प्रोग्रामांत आमचे सादारण मोर देन 600 वाड्यार आमी अवेरनेसाच्यो बैठका घेतल्यो एंड द रिस्पॉन्स वॉज ट्रेमेंडस. प्रत्येकाक उठा कडच्यान खूब अपेक्षा आसात. आतां सुद्दां आमचे एसटीचे एक भाव म्हणटले नो ऑल होप इज ऑन उठा, वी आर स्ट्रॉंगली तुमचे बरोबर आसात. बाकीचे खूब जाण सांगतात उठा एक अशी निरपेक्ष भावनेन एक एनजीओ अशी आसा जी स्वताचो स्वार्थ नासतना सगळ्यांना गोंया खातीर काम करता. आनी म्हणून आमचे जे वाडे आसात जे ट्रायबल जे रावंड अबाउट 700 आमचे पॉकेट आसा ताका आमी वाडो म्हणटात ते वाड्याचे सुद्दां येणाऱ्या काळात आज ह्या दिसा आमचे सगळे गांवांनी दयाबळ काणकोणाचे आसात शिगम्याचे दीस आसात. अत्यंत एक सेलिब्रेशनाचो आमच्या कम्युनिटीक आनी गोंयच्या लोकांचो सुद्दां शिगमो मोठो उत्सव आसा. सरकारी शिगमो जाता तातूंतल्यान कल्चर आसा ते राखून दवरतात.
आणि म्हणून शिगम्यानंतर सुद्धा परत एकदा जनजागृती सरकारच्यो स्किमी नवी योजना आणि आमचे जे डिमांड जे आसा ते फॉलो करपा खातीर सुद्धा येणाऱ्या काळात आमचो भरगच्च कार्यक्रम आसतले लोकांचे अवेरनेसाचे आमी मोहीम हातांत घेवपाची आसा आमच्या अभ्यासाचे हेच विशय आसतले लोकांनी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचे सगळ्यांनी निश्चित जागृत रावचे आणि जे काही आमचे जे सगळे समाज संघटीत रावचो ताचे खातीर सुद्दां उठा ही संघटना स्थापन केल्ली त्या आपल्या ध्येया प्रमाणे ही संघटना काम करता आणि आमकां सांगपाक उमेद दिसता ह्या संघटने मार्फत जे आमी अनेक प्रयत्न केल्ले आसात अवघे जर सोडले बरेचशे तेजे फळां आतां गव्हर्मेंट सर्वंट आसतले प्रमोशन आसतलें स्कूल एडमिशन आसतलें प्रोफेशनल कॉलेज एडमिशन आसतलें जावं म्युनिसिपालिटी रिजर्वेशन पंचायती रिजर्वेशन हे सुद्दां बऱ्याचश्यो ह्या उठाच्या संघर्शांतल्यान गोंयच्या एसटी भावांक मेळपाक लागले आसात जे उर्वरीत आसात हे मेळोवपा खातीर आमी सगळ्यांनीच युनायटेड जावन एकट्यान काम फुडें व्हरया आनी हो एक फाटी उरलो समाज जो अनेक कारणास्तव फाटी उरलो ताका फुडें हाडपा खातीर सुद्दां आमी सगळ्यांनीच सगळ्यां कडच्यान अपेक्षा आसा की योगदान मेळटलें थँक्यू वेरी मच मेन फोकस कितें आहा तुमच्या प्रेस कॉन्फरन्स मेन फोकस आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचे जे बील पार्लमेंटात चालू आसा पार्लमेंट सेशन कालच्यान परत एकदा स्टार्ट जाला दीस बील इज थर्ड टर्म इज बिफोर द पार्लमेंट पयलीं इंट्रोडक्शन जालें ऑगस्टाक नोव्हेंबराक तेजें डिस्कशन जालें 12 आवर ऑनरेबल मेंबर टू पार्ट इन द डिस्कशन आनी आतां दीस इज नाव एट पासिंग स्टेज ती जावची हीच आमची मागणी आसा सो हो आमचो मेन विशय आसा पॉलिटिकल रेवल्युशन गोंयांत जावचें लागू करचें आनी इम्प्लिमेंट करचें 2022 इलेक्शना पयलीं प्रेस सेशन जाली बीजेपीच्या ऑफिसांनी थंय तुका पॉलिटिकल रिजर्वेशन जालें म्हणून सांगून पेड सुद्दां वाडटलें 2022 इलेक्शनाचे पयलीं पेड बी केलें ना 2022 न्ही दॅट मे बी म्हाका दिसता पार्लमेंट इलेक्शनाच्या पयलीं इफ आय एम नॉट रॉंग 2024 जेन्ना आमी दिल्लीच्यान शिष्टमंडळ गेले होम मिनिस्टराचे एश्युरन्स आसले ते तुमकां मेळटले म्हणून सांगले आनी त्या प्रमाणे ते इंट्रोड्यूस जाले सो इट इज इन ऑगस्ट 2024 सो प्रश्न आतां 2000 एक्चुअली नोव्हेंबर 24 ते पास जावपाचे टॅक्निकल पॉयंट एक्जन जालें जालो ना सो म्हणून आमी एक रिमायंड करपाक सोदतात हें आतां चालू आसा दीस सेशन विल लास्ट टील एप्रील ताजे एम्पल टायम आसा आनी एक बिल पास जातलें त्या बरोबर हें पेंडींग बिल सुद्दां पास जातलें ताचे खातीर आमचें गांवची जागृती हें कळचें कितले जागा तुमी वापरता सो आमी जागा मागपाचो प्रश्न बी ना एज पर द पॉप्युलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी सो मियर पॉप्युलेशन 40% आमचें कॅल्क्युलेशन 4 जावपाक शकता सो गोंयचें आतां पॉप्युलेशन कन्सिडर केलां सेन्ससा प्रमाणे 10.26 if the 10.66 census जर consider केलो there will be only 4 seats. ती खंयची आसतली that is as per population highest population of the Goa will be considered. That is the job of the election commission. पण ते पॉप्युलेशन एकाच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसपा ना ना तसं नाही 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी हायेस्ट आसा मेरिट नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर 4 हेजे प्रमाणे ते डिसायड करतात पॉप्युलेशन डिसायड करपाचो इलेक्शन कमिशनाचो Ready to last press conference है ये political reservation में तुम्ही केना घेतले I think more than 4 months passed. So why 4 months gap there? Parliament You are well learned amcho press law that is any bill which is before the parliament only the right is the parliament is the right. So आम्ही आता फक्त awareness जावपा खातीर so we are hopeful 100% hopefully that this bill will be passed in this parliament. This coming the movement in that past 4 months was still on or तुम्ही खबर आम्ही पर्सनल आमचे मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर हांकां आमचे फॉलो करतात सो they were also contacting the higher authority at Delhi but it is before the parliament so we are waiting what is the result is coming. स्पीकर ऐकून मॅडम तुम्ही म्हणजे स्पीकर बराबर सगळे एकठांय जातले ना या सगळं ऑल स्पीकर आसले मागीर बाकीचे जॉयंट कमिटी आसल्या आमचे वरची उठाव आनी सोडून सुद्दां मेंबर्स इट वॉज जॉयंट सगळे प्रकाश बाब उठा शिवाय आणि थोडे ग्रुप आसा तर असे वेगवेगळे ग्रुप आसा म्हणून डिले जाला अशें दिसता सगळे संघटीत
आमकां सगळ्यांक एक घरांत 4 भाव आसले सुद्दां ओपिनियन कॅन बी डिफरंट बट सगळ्यांक आपले म्हणणें ग्रूप जो आसत मे बी आसा तुमी आसपाक शकता बट दे ऑल आर दॅट अल्टिमेट वन इज ओनली वन एक तांचो हें आसा की गोंयांत पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपाक सगळ्यांक जे समजा तुम्ही म्हणटा ते ग्रूप आसत ह्या पॉयंटाचेर सगळे एग्री आसात पॉलिटिकल रिजर्वेशन जायच Okay, background is जेव्हा I'm talking as far as the community. जेव्हा तुमच्या एखाद्या रानाकडे मेंबरा खेळायचं आणि खूप विषय असतात रामाचे what is your say on that? कोण रामा कणकवली what is that exact question? त्याचा विषय झाला Direct stop here, all of us. Ajay, I don't have that much study. I don't have that much study म्हणटा So you are not aware of it. रामा जेन्ना म्हाका फर्स्ट टायम जेन्ना पंचायतीक कोणतरी सेक्रेटरी जेन्ना तेजेर वाद जालो तेन्ना फर्स्ट कोटा हॅज मेड स्टेटमेंट वी आर विथ रामा आनी लॉज द कंप्लेंट बिफोर द कमिशन सो आमी सांगलें So आता देर आफ्टर वॉट हॅपन खबर ना आता खबर नाही तुमचा वी आर नॉट अवेअर ऑफ दॅट मॅटर तुम्ही खबर घेऊन नाही काय नेटवर्क सो फॉर दिस मॅटर उठा कडेन कोण पावलो आमचे कडेन जी कितें मॅटर येता दॅट वी फॉलो बट दॅट टायम somebody has brought us one secretary that to government servant has misplaced with him and immediately we are reacting. Thank you.